लोक कशें कितें व्हरता गो चड पुरुमेताचो हे बाजाराचे लोक व्हरता नुस्तें कसो कितें आसा सवाय आसा काय म्हारग कसो कितें आसा पोरचो आनी अंदूचो रेट म्हारग आसा बांगडो कसो दिला आनी बाकीची हेर खारी 100 रुपया वाटे तूं खंयच्यान येता आणि दोडयारे आणि हे पुरुमेताचो बाजार मगे हो मागीर लोक व्हरता खारी हय लोक कितें व्हरता चड प्रमाणान बांगडे व्हरता गालमो कसो गे आणि पुरुमेताचो कसो कितें वता फर्स्ट क्लास वयता एकदम आणि लोक अजुनूय सांठो करता जो पयलीं करतालो तसो अजुनूय लोक पुरुमेताचो हें करता कमी आला पयलींच्या कमी आला पण आनी बाजार भाव कसो आसा बाजार भाव हाय एकदम हाय आसा म्हणजे लोकांक परवडपा सारको आसा परवडून घेवचें पडटा परवडना सुद्दां जाय तें सगळें आणि मसाल्या बरोबर तूं मिरसांगोय विकता त्यो जायत न्हय गांवठी गांवठी आहा किंवा काजू किधर से लाए ये काजू गोवा का है ये कैसा है बाजार जावन आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान तुमी व्यापाऱ्यांची आणि ग्राहकाची कशी कितें सोय केल्ली आसा आता हो पुरुमेताचो बाजार आसा पळय तो पुरुमेताचो बाजार हे 2 वीक आतां चलता लास्ट वीक जालो हो वीक जालो आनी अशें आमकां जाणून येयलें ह्या पुरुमेताच्या बाजारांत की ह्या फावटी मिरसांग सामकी सवाय जाली आनी तशेंच सोलां आनी अळसांदो वाडलो आतां तो कसो वाडलो आनी कित्याक वाडलो तो तितून तज्ञ हांव न्हू आनी हे बाजार त्या बाजाराक आमी सगळ्यांक सुविधा दिवपाक आमची पंचायत सक्षम आसा आनी हे नवें संतुलन जाल्यार बाजारकारांक फायदो जाला कित्याक समज पावस येयलो कितेंय येयलो जाल्यार प्रॉब्लेम जायना सगळें ऑटोमॅटीक हे शेडीन येता आनी ह्या बाजारांत सोय म्हटल्यार टॉयलेटीची केल्या आमी बरे भशेन टॉयलेट आसा आनी समज तांकां आनी फुडें बारीक थोडी शेडी आसा त्यो सुद्दां आमी घालपाक सक्षम आसा आनी आमचो मिनिस्टर आमच्या बरोबर आसा समज वयर सकयल कितें जाता जाल्यार तो म्हणटा आपल्याक कळय कितें करुया पूण लोकांक बाजार हो बरो आसपाक जाय आनी हो इतलो वर्साचो पारंपारीक आमचो बाजार तो बाजार असो चालू उरपाक जाय म्हणून हो आमचो प्रयत्न आसता सो एनी कंप्लेन्स जावं सोंपेकाराची जावं कितें कंप्लेन्स बी आसा तुमचे कडेन ना तशी आजून पर्यंत कंप्लेंट ना आनी एवरी वीक हांवूच बाजाराक येता कित्याक हांव हांगासर तेंकोन आसल्या म्हणटा प्रत्येक बाजाराक हांव बाजार करून स्वता म्हाज्या घरा व्हरपाक हांव बाजार करून घेता तेन्ना हांव एक नजर मारता म्हणजे कोणाक कितें गैरसोय जावची न्हू समज कोणी बारीक सारीक कितें कंप्लेंट आसा आनी रोखडीच अटेंड करता आनी आमी रिजॉल्व करता पयलीं जाग्याच्या संदर्भान बाजारकारांक दिवना अशें विशय जाल्ले ते लोकांची मिसअंडरस्टँडींग जाल्ले आनी लोकांची कॉन्सेप्टूच वेगळो आसलो आमकां मेळटलें काय तुका मेळटलें तशें कांयच ना सगळ्यांची सुरळीत अशी आनी जे प्रामुख्य आमचे गोंयकार आसा ते आमी ह्या शेडीन तांकां दिल्ले आसा आनी जे समज आमचे गोंयकार अजुनूय समज जर इंट्रस्टेड आसा जाल्यार तांकां आमी हांगासर जागो करून दितले पूण गोंयकारांक आमी पयले प्राधान्य दितले सो एकंदरीत व्यापाऱ्यांचे तुमकां कशें कितें कॉपरेशन मेळटा वेपाऱ्यांचें सगळ्यांत बेस्ट कॉपरेशन मेळटा आनी हो बाजार पळय आमी थोडे आवटसायडर म्हणटा आतां हे चडशे आतां भाजीपालो येता तो बेळगांव साकून येता आनी जे आमचे गोंयकारां कडेन ती सुविधा ना त्यो गाडयो घोडे ना आनी ते बाजार बेळगांव साकून हांगा विकपाक आतां हे भायले येता ते आपले एफर्ट घालता आनी ते येता म्हणून आमचो बाजार येता व्हडलो एक चालू आसा आतां त्या बाजारा वयल्यान आमकां पंचायतीक इनकम मेळटा नाजाल्यार आमकां इनकम खंयचो आसलो आयज 15-16 लाख आमकां बाजाराक रेवेन्यू मेळटा तो रेवेन्यू आनी प्लस आतां येदो व्हडलो संकलन केला तो रेवेन्यू म्हणून हांगासर आमकां हेच्या पेक्षा बरो बाजार करपाक आमकां आर्थीक मदत जाल्ली आसा त्या बद्दल हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद दिता कित्याक येदो व्हडलो संकलन करप आनी आमच्या हातीन दिवप तो बीन GICDच्या हातीन न दिता पंचायतीच्या हातीन दिवन ही आर्थीक आनी फायनान्शियल आमची पोजिशन पंचायतीचें स्ट्रॉंग जाल्लें आसा